आणि कोण उलयता? तुम्ही कोणची न्ही? एक प्रश्न आहा. तुमच्या पंचायतीन आतां न्यू सरपंच अपॉयंट जालेलो आहा. कितें सांगपाचें दिसता? काल तो सरपंच जाला पळय न्हू नवो, हं. ताका पयलीं म्हणटा हांव तुका कॉंग्रेच्युलेट करता, कित्याक तूं नवे सरपंच जाला आतां तरी हे आमकां सगळ्यांक पळय हांगासर येवन आतां तरी आमच्या वांगडा राव. काल ताणें स्टेटमेंटान सांगलां की आमी हेच्या पयलीं सुद्दां तुमच्याच वांगडा आसलेली, गांवा वांगडा आसलेली आनी आजून सुद्दां आमी गांवा वांगडाच आसा. अशें पळय जेन्ना हांवें हांगासर सांगलें पळय न्हू, आमची ही सगळीं बायलां अशीं सामकी भिरकावली जाणा. म्हाका सुद्दां न्हू अक्षरशः रडपा येवपा लागलें की ती पळय इतकी फोटिंगपणां मारता पळय न्हू. हो आमचो गांव काब्बार केलो, आमचो गांव काब्बार केलो विकलो सुद्दां. आमचो गांव हो इतक्या बरो गांव आसलेलो की सांगपाक सुद्दां न्हू शब्द ना जाणा. आतां कितके 88 डेज जाले आमकां. आतां आमी हांगासर येवन बसता, गीम काडलो आमी. आतां पावसान सुद्दां बी बसता. आतां चवथ येवपाची आसा, आतां कितें करपाचें आमी हांगासर? आमकां हांगासर कोणूच पळयना. आमचो सीएमूय येवन पळयना, आमचो आमदारूय येवना हांगासर. आमी आतां कितें म्हणून करपाची? आझाद मैदान म्हणून आमी आझाद मैदानाचेर गेली, थंय सुद्दां आमकां भितर घेवना. आझाद मैदानाचेर भितर घेवना, खंयचे आमकां पुलिशेन व्हेले. ही एक केस घालपाक तुमचेर आनी काय ना. कळ्ळें तुमकां? कितें आसा जाणा मरे, सरकाराक चारय वटेन लोकांची भिरांत आसा. 27 इलेक्शन लागीं पावलां. 27 म्हणजे 27 घेयना ते, आतां 26 घेतले. हे इलेक्शन लागीं पावलां तरी निर्लज्जपणां आसा न्हू ते वचना. खंय तरी इगो तांकां मार बसता. खंय तरी घेतला आसतले लोधा कडसून पाकिटां बॅगां आनी तो कसो आपूण हें करतलो. तो लागला आसतलो फाटीं, तुमकां खबर ना? ते आमच्या हांगासर मोपा एअरपोर्टार तो पळय कोण आसा ते चलयता सगळे तेणे 700 का 800 कोटी सरकाराक देण आहा तो तांकां कितें सांगता खबर आहा की तुमी दाबोली पयलीं बंद करा आनी मागीर तुमकां हांव हे पयशे दिता. म्हणजे तो धमकी दिता आनी हो तेजे हे करता. तेंच्यांनी ते दाबोली सुद्दां न्हू इलेक्शना पुरता दवरला आतां, मागीर तेय बंद करतले. अशे हे लोक न्हू हे लोकांक चोरांक भायरसून हाडटात आनी मागीर तेंचे बोध धुवपाक हे भोंवतात. आतां हे लोधाक हाडला, लोधा कडसून बरें कितें घेतलां आसतलें. खंय तरी विला पिला मागीर दिल्ली जागे बिगे कितें तरी सगळे आपल्याक जाय ते स्वार्थापोटी घेतला आसतले. कोठ्यांनी पयसो घेतला आसतलो. कुंकळे अंडरग्रावंड दवरले आसतले, साखळे अंडरग्रावंड दवरले आसतले, साळान अंडरग्रावंड दवरले आसतले. अशी जायती गांवां आमच्या गोंयांत थंय अंडरग्रावंड पडले आसतले. आनी हेकाच लागून खंय उलयतलो, कसो उलयतलो, खंयचें तोंड घेवन येतलो, मागीर लोकांचें पडना पाड, लोकांचें पाड पडना. हांव जगलो की जालो म्हणून हांवें स्टँड आतां बसयला आनी हांव जगता. कितले दीस जगता ते पळोवया. चल. आणि कोण उलयता? ए सर, इकडे या ना. इकडे लांब बसलात तुम्ही. नमस्कार सर, तुमच्या पंचायतीन आता न्यू सरपंच अपॉयंट जाला. डायनॅमिक सारको. कितें दिसता? कितें निर्णय लागतलो? म्हाका दिसता ती तेंची टीम आसा ती जे पयलींचे जे 7 जाण जे सपोर्ट करताले हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा प्रोजेक्ट, पण एक तरी मनान चांगली तेंच्यान चांगले विचार तयार जाल्लेले आसा जाल्यार ते खंय तरी बदलू शकता. असो एक तेंच्यांनी बदल जावंक जाय. एक्चुअली पॉझिटिव्ह आसात जाल्यार तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट दिल्लेले की आमी गांवा बरोबर आसा खंय, पण गांवा बरोबर आसा जाल्यार ते तुमी दाखोवन दिवंक जाय बरें कार्य करून, की अशा लोकांक सपोर्ट करूंक जायना जे लोक गांव नश्ट करपाक सोदता. कळ्ळें? सो हे फुडें दिसूनच येतले की फुडें जे कार्य जातले तेंच्या हातीनसून ते कशा तरेन जातले. कित्याक हो जो प्रोजेक्ट आसा अजून बंद जाल्लो ना आनी ह्या प्रोजेक्ट बंद करपाक हितून पंचायतीन खूब मिस्टेक्स केल्लेले आसा हेच्या पयलीं, आनी हेच्या फुडले ते कितले आपली मिस्टेक्स सुदारता हेजेर लक्ष सगळ्यांचें आसतलें.
आता तुमच्या पंचायतीन जो कन्सर्न सरपंच तिने डेव्हलपमेंट वर्ड्स यूज केलेलो आहा हेजेर तुमचे विचार कितें आसा? डेव्हलपमेंट कितें करता हे आता तेच म्हणटा ना, डेव्हलपमेंट पंचायत सोडून दी, जो सरकार बसून करता डेव्हलपमेंटच्या नांवार जे डिस्ट्रक्शन चाललेलें आसा, मेगा हावजींग प्रोजेक्ट्स हाडटा, अशे कन्स्ट्रक्शन्स हाडटा जे गोंया खातीर माल पडटले फुडें फ्युचरान. बिकॉज ह्या वर्सात पयला तुमी उदकाचे कितले आमकां त्रास जाले, सगळ्या लोकांचे हाल जाल्लेले सारखे. आनी ते अंजुना डॅमान ते फक्त 9% उरलेले पावस येवच्या पयलीं. 9% उदक उरलेलें म्हटल्यार पळय कितले कमी आसलें तें उदक. तेच्या नंतर 2 दिसांनी पावस पडलो म्हण सांग, नाल्यार आनीक त्रास जाता आसले आमकां. सो हे जे डेव्हलपमेंटच्या नांवान जे डिस्ट्रक्शन अशें करूंक जायना. सो हेंच्या लोकांनी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय की वयरसून जरी कितें ऑर्डर येवं TCPसून जावं आनी कोणा कडसून, कितलो मनीस आसूं, पंचायतीन मातशें आपलें चिंतूंक जाय की आपल्या गांवाचें नुकसान जावंक जायना. जर गांवाचें नुकसान जायत जाल्यार ते स्वता गांवानूच रावता ना, लोक हेंकां केन्नाच विचारचे ना. आनी हेंकां जेन्ना गरज आसतली लोकांची फुडें, सगळ्यांक एका गांवांत कितें आसता, सगळ्यांक एकामेकाची हेल्प जायत आसता. म्हाजो लास्ट प्रश्न आसा, तुमकां तुमचो आमदार कसो जाय आतां? आतां 27-26 कितें आहा इलेक्शन. आमदार होना लोकांचे बरें करूंक जाय, पण बरें कशें की सगळ्यांक मेळोन घेवन काम करता तसलो आसूंक जाय. अशें न्ही की एकट्याचें बरें करता म्हणून बाकीच्या सगळ्यांचें वायट जावंक जायना. सो सगळे जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली तेंची आमची, त्या हितून सगळ्यांचे चांगले डेव्हलपमेंट जावंक जाय. पण त्या डेव्हलपमेंटा बरोबर डिस्ट्रक्शन जावंक जायना. आनी लोकांचे जे प्रश्न आसा ते टायम टू टायम चड लेट जावचे पयलीं सॉल्व करूंक जाय. म्हणजे प्रिव्हेंटिवली, म्हणजे कितें प्रॉब्लेम येवच्या पयलीं ते तुजे कडेन येता, चड जावच्या पयलीं ते प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय. जसो उदकाचे प्रॉब्लेम फुडल्या वर्सा येवपाचे आसा, सो ह्या वर्सात आमी कितें करूंक शकता तेजेर लक्ष दिवंक जाय. कित्याक सो अशें तरी कन्स्ट्रक्शन तरी येयत जाल्यार ताका उदक खूब लागतलें. तशेंच बाकीच्यो एक्टिविटी आसा ताका उदक लागतलें. सो हे पयलींच चिंतूंक जाय की आमी पर्टिक्युलर पर्संटेजूच डेव्हलपमेंट करतले, बिकॉज उदकाचे प्रॉब्लेम आसूं शकता फुडें. बिकॉज हे जे आसा ज्या तरेन एक्टिविटीज चल्ला त्यो अश्यो फुडें प्रॉब्लेम्स वाडटले. सो प्रॉब्लेम येवच्या पयलीं तेजेर विचार करूंक जाय. वेस्ट जनरेशन कळ्ळें, तेजेर लोकांक जॉबाच्या पेक्षा ताका बिझनेस डेव्हलपमेंट कशें करपाक हेल्प करपाक मेळटा भुरग्यां खातीर, तांकां एंटरप्रेनर जावपाक हेल्प करूंक जाय. फार्मर्सांचेर लक्ष दिवंक जाय. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसात ज्यो फुडें जो आमदार येतलो तेणी ह्या गोश्टींचेर लक्ष धरूंक जाय. की ना की फक्त अशें ना कोणी फोन केलो तेजें आयकलें, तशें जावंक जायना. थँक्यू. मॅडम कितें सांगपाचें आसता? तुवें एका प्रश्न केतना तुवें सांगले की उदरगत करपाक ती फुडें सरल्या म्हणून. गांवांची उदरगत करतना लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडचें न्हू म्हणटा, हांव मान्य करता. बरें जर कितें करता जायत थंयसर कोणेच ऑब्जेक्शन हाडचें न्हू, हांवूय हाडिना. हांगा गटर साफ आहा रे, पंचायतीचें काम कितें? गटर साफ करप, गटराचे बांदणी करप, रोड करप, रस्त्याच्या कुशीची झाडां मारप, बारीक बारीक कामां लोकांक पंचायती स्किमीन सेंट्रलांसून जे फंड येता ते लोकां पर्यंत, जी गरीब लोक आसा तिका ते पयशे दिवन तिचे सगळे पेपर करून तिचे घर रिपेरिंग करून ते नांव सगळे घालून सेंट्रलाचो पयसो जर हांकां येता जायत जाल्यार हे लोक AC पोसी घेतात. आता फाटल्या दिसांनी 50 लाख हांकां येयले, सगळ्या पंचायतींनी मजा मारल्या. डेव्हलपमेंट म्हणजे तुम्ही कितें करता? उदरगत म्हणजे गांवची नाशाडी करप ही उदरगत. गांवाचे हे सगळे झाडां बिडां डोंगर बिंगर कापून सत्यानाश करप ही उदरगत. हय, असले पंचायत उदरगत करता? अरे तुझ्या गांवचो जेणे वोट मारला तेजी व्यवस्था कर मरे. हांगा एक घर सारखें ना, झाडां मारलेले हो पळय कचरो, हांगा गोरवां जळमाळा भोंवता, तांकां केन्ना पळयला? कितें आसा हांगा देवळाचें कितें कार्य आसा जाल्यार सगळे लोक आहा ते साफसफाई करता, पंचायत आपले लोक घालता. आसा हेंचे कडेन लेबर? हेंचे कडेन लेबर आहा गांवांत काम करपाचें? कचरो पळयला कसो जगा मागा पडला तो? तरी गांवांत व्हरोन कचरो आपलो आपलो जळयतात, खंयच्या तरी केळी मुळान वयता, खंयच्या माडा मुळान वयता, म्हणून तो कचरो दिसना. ना जाल्यार कितें? उदरगताच्या नांवान मरे लोकांचो गळो कापूंक वचनाका. आनी आमचो गोंय न्हू पिड्ड्यारूय करपाक वचनाका. ती बसल्या पळय महालक्ष्मी, तिची सुरसुरी जर तुमकां लागली उगडास दवर. तिची सुरसुरी जर तुमकां लागली तुमकां नाकान नळ येतले, उगडास दवर. थँक्यू.